Kalangut police arrested a 35-year-old man from BR in a late-night raid at Porvavado on April 20th. Around 2.049 kg of suspected ganja worth rupees 2 lakhs was seized. The accused has been booked under the NDPS Act and remanded to 5 days of police custody. आता कलांगूट पोलीस स्टेशनाचेर येवपाचें कारण म्हटल्यार आमकां एक इन्फॉर्मेशन हांगासर मेवल्या की कलांगूट पुलिसांनी एक NDPS एक नार्कोटीक रेड जी आसा ही परत एकदा कंडक्ट केल्ली आसा. आता ही जी NDPS नार्कोटीक रेड कंडक्ट केल्या ही केल्या कलांगूट प्रभावाडो हांगासर. कलांगूट पुलिशेक एक इन्फॉर्मेशन मेवली सोर्सा कडल्यान की एक तरणाटो जो आसा हो 35 वर्साचो रावपी बिहार हांगासरलो तो ड्रग्स जो आसा हो घेवन कलांगूट प्रभावाडो हांगासर येवपाचो आसा एका कस्टमराक सप्लाय करपा खातीर. ही गजाल जेन्ना कलांगूट पुलिशेक कळटात कलांगूट पुलीस स्टेशना वयले PSI परेश सिनारी हांच्यांनी एक स्पेशल टीम जी आसा ही रोखडीच फॉर्म केली आनी आपले टेक्निकल सर्वेलन्स लावन ही टीम जी आसा ही सगळी पावली त्या जाग्याचेर ज्या जाग्याचेर जो सस्पेक्टेड जो तरणाटो जो आसा हो ड्रग्स घेवन येवपाचो आसलो कस्टमराक सप्लाय करपा खातीर. पुराय टीम जी आसा ही त्या जाग्याचेर रावली ज्या जाग्याचेर जो सस्पेक्टेड जो एक्यूज आसा हो येवपाचो आसा. जसो तो एक्यूज त्या जाग्याचेर पावलो त्याच टायमार कलंगूट पुलिसांनी ताका रेड हँडीड त्या स्पॉटाचेर ताका अरेस्ट करून आपल्या ताब्यान दवरलो. ताब्यान दवरल्या उपरांत ताचे कडेन पळयत जाल्यार कमीत कमी 2 किलोचो गांजा ताचे कडेन सद्याक सांपडलेलो आसा. आनी हो जो गांजा ताचे कडेन सांपडला ताचो एप्रोक्सिमेट जो मार्केट व्हॅल्यू जर तुमी पळयत जाल्यार 2 लाखां मेरेन आसा. आता हो जो एक्यूज आसा हो सद्या कलंगूट पुलिसांच्या कस्टडीन आसा आनी आता त्याचे मेडिकल एक्झामिनेशन जातलें आनी आता फाल्यां ताका म्हापसा GMFC कोर्टान प्रोड्यूस केलो वयतलो रिमांडा खातीर. आता आमी फुडें जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की ह्या एक्यूजाक कोर्टात कडसून कितल्या दिसाची पुलीस कस्टडी मेळटा पळय ती. जी इन्फॉर्मेशन आमकां मेवल्या ती कलंगूट पुलिसांनी एक NDPS नार्कोटीक रेड कंडक्ट केला. जो तरणाटो जो आसा हो 35 वर्सांचो रावपी बिहार हांगासरलो त्याचे कडेन गांजा जो आसा हो सद्याक सांपडलेलो आसा. आनी तो गांजा ताचे कडेन सांपडला तो आसा 2 किलो मेरेन आनी एप्रोक्सिमेट मार्केट जर रेट तुमी पळयत जाल्यार एप्रोक्सिमेटली आसा 2 लाखां मेरेन. हो एक्यूज सद्या कलंगूट पुलिसांच्या कस्टडीन आसा. कलंगूट पुलीस जे आसा हो फुडलो तपास करीत आसात की हो जो मनीस जो आसा 35 वर्साचो रावपी बिहार हांगासरलो हेचे कडेन गांजा येयलो खंयसून हो खंयच्या कस्टमराक सप्लाय करपा खातीर वचपाचो आसलो व हेका गांजा कोणें दिलो हेच्या फाटल्यान कोणाचो हात आसा कितले कोण पॅडलर आसा कोण एजंट आसा ही पुराय कितें अपडेट आसा हे कलंगूट पुलीस हेचो तपास सद्या करीत आसा. ही जी NDPS नार्कोटीक रेड कंडक्ट केल्या ही केल्या अंडर द सुपरविजन ऑफ SDPO विश्वेश करपे व त्याच प्रमाणे कलंगूट पुलीस स्टेशना वयले PI लक्षी आमोणकर व कलंगूट पुलीस स्टेशना वयले PSI परेश सिनारी व बाकी पुलिसांचो स्टाफ आसा यांच्या थ्रू जी आसा ही NDPS नार्कोटीक रेड जी आसा ही कंडक्ट केल्ली आसा. सो अशीच अपडेट तुमकां मी दीत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे कलंगूटच्यान.